बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आम्ही प्रत्येक तरान देवाची दाबा सोवणी आम्ही सगळे सांगता म्हणूया कित्याक म्हणून ताचे उत्तर आम्ही रिपीट कर म्हणूया सगळे सांगता म्हणूया कीर्तन 103 वळी 1 आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर म्हजे सगळे अंतस्करणाची स्तुती करूं उत्पत्ती 28 वळी 15 पळय हांव तुजे संगता आसां खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतूं ह्या देशांत फाटीं हाडटलो तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना जोशुआ 1:9 वळी हांवें तुका फरमायलां न्ही दृढ आनी थीर राव भिये नाका आनी दयचणी नाका कित्याक सरेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो कीर्तन 30:2 वळी 8 हांव तुका शिकोवन दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो कीर्तन 118 वळी 7 सरेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो जफान्या 3:17 वळी सरेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा जैत दितलो झुजारी तो निर्गमान 14:14 वळी सरेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा निर्गमान 23:20 वळी तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात रोमाच्या पत्रांत 8:30 वळी जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा काळजादार कोण बोडयता तो मोजो जेजू काळजान कोण येवंक अत्रेकता तो मोजो जेजू गोपान म्हाका रयता दुका म्हजी थांबयता कोण तो मोजो जेजू कोण तो मोजो जेजू जुवांच्या उगडापणान 3:20 वळी म्हणटा रिव्हलेशन चॅप्टर 3:20 पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करतात ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो भितर सरता आनी ताचे सवे जेवता आनी ताचे सवे जेवता आज म्हज्या मोगाचे न्हू एक गडीत एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता भावान टेस्टमनी सांगला हांव तुमच्या मुखार टेस्टमनी दवरता कित्याक म्हळ्यार एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार एक देवाची उतरां लगू जावन हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हज्या मोगाचे न्हू फाटल्या 1.5 म्हयन्या पयले एक भावान आमच्या त्या ऑनलायन रिट्रीट आसली रिट्रीट आयकल्या वेळार आनी ताका एक उतार तांतू लागले तांतू उतार हांव ऊंच पावंड्यात हांव सकयल पडला हांव खंय तावन ऊंच पावंड्यात हांव सकयल पडला आनी हो भाव भायल्या गांवांत काम करनासलो मोतीन समाधान नासलें ताका हाय शुगर सोडणे म्हणल्यार ताका येवंक मन ना कारण इतलेंच सिंपल कारणा खातीर आपल्या भुरग्याक आपल्या मालगड्या पुताले झगडलो तो आनी उण्यान उणें 2.5 वर्सां आपल्या पुताले तो उलयनासलो सगळ्या कडेन उलयतालो पुताडे उलयनासलो गांवांत आयला रे हाय बाय मात्र पुताडे उलयनासलो सिंपल कारण ह्यो पुती जाय तो निराश जालो म्हजो डॅडी म्हजे उलयना म्हूण जायते वेळ डॅडी येता आसतना हो घर चलोवन वचून ट्राय करतालो जाल्यार सिट्युएशन थंयच आसतालें कित्याक मम्मी ते बारी मागण्यांत आसली इवन हाची बायल जायते मागण्यांत आसली खूब भावी मागणे सोदत जाल्यार सिंपल कारणा खातीर तांचे मदें मनोभेद आसलो त्या दिसा रितीरेच्या वेळार हाणें देवाचे उतार आयकले जायते वेळ देवाचे उतार आयकला जायते वेळ व्हिडिओ पळयला जायते रिट्रीट आयकला आमचे व्हिडिओ पयले पळयला एक उतार ताचे काळजाचे दार धाडोवंक लागले एक उतार ताचे काळजाचे दार धाडोवंक लागले आनी म्हणलें कितें म्हळ्यार तूं ऊंच पावंड्यात सकयल पडलाय आज हांव तुज्या काळजाच्या दारार उबो आसा आज उक्तें कर तुज्या काळजाचे दार हांव तुज्या काळजा भितर येवंक तयार आसा जेनेसीस चॅप्टर 4:7 आज देवाचे उतार म्हणटा की आमकां तुज्या काळजाच्या दारार कोण उबो आसा म्हणल्या विशयान परतून दाखयता बस तूं जर बरें करशी तुवें कित्याक मानूंक नजो जर तूं बरें करिनाय पाताक तुज्या दारा लागीं पळय पाताक तुज्या दारा लागीं वेट करन आसा कितले वर्सां 2.5 वर्सां ह्या भावाच्या काळजाच्या दारार पाताक वेट करून रावले पाताक एंटर जाले आनी ते जिवीत नास्ट करूंक लागले हाय शुगर हाय ब्लड प्रेशर समाधान ना कामांत प्रॉब्लम्स बरो पाग आसा जाल्यार ताका समाधान नासलें हांगा देवाचे तो रिव्हलेशन चॅप्टर जुवांच्या उगडापान 3:20 वळी म्हणटा की रिव्हलेशन चॅप्टर 3:20 म्हणटा की काळजाचे दारार हांव उबो आसा म्हणटा देव हांव उबो आसा
आज दोग जाण काळजाच्या दारार उबो आसा. एक कोण पाताक म्हणल्यार देवसा आनी एक देव. आज आमी कोणाक आमच्या काळजा भितर घेवंक जाय. देवाक म्हज्या मोगाच्या न्हू त्या मागण्याच्या वेळार त्या भावान सांगलें सोम्या तूं म्हज्या काळजांत येवन राव. तूं म्हज्या काळजांत येवन राव. कित्याक हांव असमाधानान बुडला, टेन्शन आसा, म्हजे भितर कितेंय प्रॉब्लम्स आसा. तेन्ना कळ्ळें की एक बापय जावन तूं खालतो जा. तूं बापय जावन तूं खालतो जा. एक आवय जावन तूं खालती जा. आज खालतेपण तुवें जिवितांत वर्ते जावन पावतालें. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भावाक ते एक्सेप्ट करूंक जावना. परतून जेजू म्हणा लागलो की तूं आज बापय वय तुज्या पुता द्वारे सूख जाला, तुज्या द्वारे सूख जाला. जांफर तुवें बरें जोडले, जायते केले, रातदीस काम केले, घाम पिळ्ळे तुवें, घाम गळयले आनी तुज्या पुताक जाय जाल्यार घेवन दिले, बायक गाडी पुरा घेवन दिले. जांफरा सिगरेट पियेता, सोरो पियेता आनी कितें वगैरे वगैरे जाला एक्सेट्रा एक्सेट्रा जाल्यार आज तुज्या पुता कडेन तूं रागार आसाय. आज तूं पुता लागीं रागार. काल हांवें शिकोवन दिला कित्याक म्हणल्यार खुनीगार जावन आसाय. खुनीगार जावन आसाय. कालच्या शिकोवणान आयकला तुमी आराधनाच्या वेळार तूं एक खुनीगार जावन आसाय. ते उतार तेज्या काळजांत रोंबले आनी तो म्हणलो सोम्या हांव म्हज्या पुता बक्षिता. हांव म्हज्या पुता बक्षीत जावं तो कसोय आसूं दी. आज हांव म्हज्या पुता बक्षिता. हांव ताका स्विकार करता म्हज्या सोम्या. हांव ताका स्विकार करता. यू नो दॅट म्हज्या मोगाचें न्हू तुमी जाणात हो भुरगो कंप्लिटली एक वायट लायनीर सांपडलो भुरगो जावन आसलो. त्या खातीर त्या बाप्या मदीं झगडे जाले. ह्या बाप्यान ते मागणेन दुसऱ्या दिसा आपल्या पुताक फोन केले आनी म्हणलें की पुता म्हज्यान कितेंय चुकलां म्हाका बक्षी. कित्याक म्हळ्यार हांवें कश्ट काडला वय, हांवें सगळे तुका पयशे स्पेंड केला वय, हांव उरलेले वय जाल्यार आज म्हाका बक्षी तूं. कित्याक म्हळ्यार आज तूं ल्हान जावं फुरो, आज हांव ल्हान जाता तुज्या मुखार, तूं म्हाका बक्षी. एकच तूं उतार म्हज्या मोगाचें न्हू. भुरगो रडोंक लागलो. भुरग्याचें जिवीत बदलूंक लागलें म्हज्या मोगाचें न्हू. तो भाव म्हणा लागलो की मागीर परतान म्हणा लागलो की तो भाव म्हाका टेस्टमेंट म्हणा लागलो की ब्रदर त्याच दीस म्हज्या पुतान पयल्या पोटी घरांत मागण्याक बसलो. तेज्या मागीर एवरी म्हजो पूत म्हाका मॅसेज करूंक लागलो. आमी दोळांतल्या दुखा कडेन एकामेकाक आमी मोबायलारूच आमी एकामेकाक बॉक्सांनी मागला. आतां म्हजो पूत भायर वचना, वायट संवय ना, वायट फ्रेंडशिपान ना, खंयचीच संवय ना, खंयचे रिटीड वचना, खंयचे जमतेक वचना. ओन्ली देवाचे उतार म्हज्या द्वारे म्हज्या पुताच्या जिवितान काम केलें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. एकच उतार म्हज्या मोगाचे 2,000 तालवारी बरी जावन आसा. देवाचे उतार ह्या भावाच्या काळजा भितर रिगले. ह्या भावाक बदलिले मात्र न्हय, घडये भितर ताच्या पुताक बदलिले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. उत्पत्तीच्या ओके सो हेब्रायच्या पत्रांत 3 आनी 15 वळी म्हणटा. हिब्रू चॅप्टर 3 वर्स 15. आज देवाचो ताळो तुम्ही आज देवाचो ताळो तुम्ही ऐकाल. कालचे रिटर्न देवाचो ताळो ऐकाला तुम्ही. आज देवाचो ताळो तुम्ही आजही परतून ऐकाशात जाल्यार ताचेर उपरटल्या त्या काळार त्या काळार केल्ले बरी केल्ल्या बरी तुमची काळजां धारून करिनाका. आज मी कोणाची आमची काळजां धारून करची नाका. कित्याक म्हणल्यार रे आमचो देव आमच्या लागीं आसा, आमच्या सांगात आसा, आमच्या आदाराक येता. म्हणजे मोगाचेर पळया त्या भुरग्याची जिवीत एकच बापायच्या बॉक्सान द्वारे कंप्लिटली टोटली चेंज. आज तुझे एकल्या द्वारे कितलो बदलाता, तुझे उलोवण्या द्वारे कितलो बदलाता. कोणाले दुस्मन काय आसा बरें करून उलय तांचे जिवीत, तांचे कुटुंबाचे जिवीत, सगळ्यांचे जिवीत बदलाता. कित्याक म्हळ्यार तुजी जीब मोलादीक जावन आसा. तुज्या जिबेचेर म्हज्या मोगाचेर मोतयां आसात. ते मोतयां आमी स्प्रेड करया. मुखार सिराक चॅप्टर 15 वर्स 17. मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसा. खंयचे तो विस्ताय ते ताका मेळटले. प्रेज द लॉर्ड. आज तूं खंयचे विस्ताय ते तुका मेळटले. जिवीत विस्ता, जिवीत मेळटा, मरण विस्ता, मरण मेळटा. आमी जिवीत विंचया आनी जियोवया सोम्याच्या सांगाता, सोम्याच्या राजांत, ग्रेस्कायन, पयशान, बंगल्यांत, हुद्द्यान, तांतू कांयच ना म्हज्या मोगाचें. ते आमचे दिसपडटे राजा संवसाराक मात्र कम्फर्टेबल, बट आमकां जिवीत आसा नीज सोम्या थंय सर्गींच्या राजांत. प्रेज द लॉर्ड. त्या आमी सगळे पयणारी जावन आसात. प्रेज द लॉर्ड. मुखार द्वितीय नियमांत 30 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 30 वर्स 19. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 30 वर्स 19. जिवीत आनी मरण आशीर्वाद आनी शिराप हांव तुज्या मुखार दवरता. पळय जिवीत आनी मरण, आशीर्वाद आनी शिराप 4 वस्तू हांव तुज्या मुखार दवरता. जिवीत विंचून काड आनी तूं तुजी संतत जियेतले. तुजी पळया आणि परतून वाच.
जिवीत आणि मरण नाही लास्ट वळ जिवीत विंचून काढ जिवीत विंचून काढ. आज आम्ही जिवीत विंचून काढ म्हणला म्हणजे मग आम्ही जायतो जिवीतच विंचना कोणी मरण विंचना बट कन्फ्युजनान मरण आमच्या भितर येता. प्रेज लॉर्ड. कित्याक म्हणल्यार रे आमकां कळीत नासले आमी खंयचे विंचता म्हण आमकांच कळीत ना. राग विंचून काडटाय मरण विंचताय. साडयो खबर नाका जाल्यार विंचताय मरण विंचताय. जिवीत विंचा ताचेर तूं आनी तुझी संतती तुझी संतती येतली. जर जिवीत विंचताय तूं आनी तुजी संतती येतली. आज जिवीत दितलो जेजू म्हज्या आनी तुज्या सांगात आसा. म्हज्या मोगाचेनू ह्या सकाळच्या वेळार आमी निर्धार करया सोम्या हांव जिवीत विंचून काडटा. सोम्या हांव तुज्या सांगात जियोंक आशेता. सोम्या म्हजी संतत म्हजी भुरगीं बळां म्हजें कुटुंब आज जियोंक आशेता. सोम्या आज म्हाका जिवीत लाभय. सोम्या कित्याक म्हळ्यार आज प्रत्येक तरां तो जेजू तुज्या काळजाच्या दारार आसा. आणकी हट धरचें नाका. आणकी तसो मसो तसो गर्व हांव ओड तूं ओड ताका सकयल घाल ताका सकयल नाका. म्हज्या मोगाचेनू आज म्हज्या आनी तुज्या काळजाच्या दारार तो उबो आसा. आज ताचो ताळो आमी आयकुया आनी खंडीत जावन आमी जियेतले आमचे कुटुंब जियेतले आमच्या कुटुंबांतले जण एकले जियेतले. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. मोगाळा बापा आज जियेतल्याच्या देशांत जियोंक म्हाका तुवें आपयलाय. म्हज्या काळजाच्या दारार तूं उबो आसाय सोम्या. म्हज्या काळजाचें दार तूं बडोवन आसाय सोम्या. आज म्हजी काकूत कर जेजू. तुज्या रक्तान नितळ कर म्हज्या जेजू. आयचो दीस आशिर्वादीत जाल्लो जावन दी म्हजो. म्हजें उण्यापण असकत काय पयस कर. आजुनूय तेच संवय म्हज्या काळजा भितर दवरन हट जिद्द राग मसोर दवरन हांव सकला पडना जावचें म्हज्या काळजा भितर ये म्हणून आज हांव तुका परत उलो मारता सोम्या. काळजान म्हज्या स्वादीक जेजू येणे हे तुजे वर्णून नजो जाल्ले केदे वर्ते भाग मुजे. येस लॉर्ड. काळजान म्हज्या स्वादीक जेजू येणे हे तुजे वर्णून नजो जाल्ले केदे वर्ते भाग मुजे. महिमा महिमा तुजी सदांच गाव तुजे बरी हांवें जाव. काळजान म्हज्या बरे जेजू धुलो नांव तुजें. काळजादार कोण बडयता तो मोजो जेजू. काळजा दारार तो जेजू बडोवन आसा. काळजान कोण येवंक आज तो काळजा तुज्या भितर येवंक आशिल्लो आसा. वय जेजू गोपान म्हाका रयता तुका म्हजी थांबोवन आसाय. तो मोजो जेजू. कोण तो मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज मागता बापा. जायत्या लोकांनी मागणे मागूंक सांगला. जायत्या लोकांनी गरजो सांगलात बापा. तूं जाणाय बापा. आयचो दीस आशिर्वादीत जाल्लो जावन दी बापा. ह्या म्हयन्याच्या क्रेक आमी आसता आसतना सगळो म्हयनो तुवें आमकां राखलाय सांबाळलाय. तुज्या मोगान तुवें आमकां भरलाय बापा. बापा आज म्हज्या काळजाचे दार आमी उक्ते करता बापा. बापा आज तूं आमच्या काळजांत येवन राव बापा. तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमकां बेसांवांनी भर बापा. आशिर्वादांनी भर. आयचे दिसा कोण कोरोनांत कश्ट जातात या खंयच्याय प्रॉब्लेम कश्ट जातात टेन्शन आसा बेजार आसा इराण आसा खंयच्याय नानाचे पिड्यान वळवळतात बापा. ह्या जण एकला राख आनी सांबाळ बापा. बापा आज कश्ट आसता जण एकला तुज्या भुरग्यांचे आशिर्वाद देवानी बापा. बापा हो म्हयनो अखेर करता आसतनाच बापा प्रत्येक तुजी कृपा आमच्या जिवितांत वळोवन दी म्हणून तुज्याच पुता जेजूच्या नांवान मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. तुज्या मोगाचेर आमी ह्या म्हयन्याच्या क्रेर आसा. त्या सोम्याक निरंतर अर्घ दिवन आज काळजांत आमच्या जेजूक दवरून घेवन त्या जेजूक सांगया सोम्या हांव तुका अर्घ दिता. प्रेज द लॉर्ड. जण एकल्याक देव बरो दीस दिवं. प्रेज द लॉर्ड.